बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी रुजाय सायबिणीची परब समोर उमताव आनी हे परबेचो विशय मारे भाशेन जेजूचे गोवाय जावया. मारिया एक सादी ओस्तोरी पूण ओखोड भावार्थी. कुटूंब जावन आसा घोरावी सोबा आनी हे पवित्र सोबेंत आमची पयली प्रवादी जावन आसा आमचे आवय बापूय. आनी ह्यो सगल्यो घोरावी पवित्र सोबा एकठांय जातात तेन्ना फिरगोस पवित्र सोबा घडोवन येता. मारेन आपल्या कुटुंबाचो मोग केलो, आपल्या कुटुंबाचो बरो सांबाळ केलो. आयज हे परबे सोमुयार मारिया जावन आसा आमकां एक उत्तम नमुनो. आमच्या कुटुंबाचो आमी मोग आनी सांबाळ करूंक तर मारे भाशेन आमच्या आवय बापायन आनी आमी सगल्यांनी करूंक हे दोबाजीक परबेंत आमकां कृपा आनी शक्ती मागुया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भक्ती मनान वांटो घेवचे खातीर आमी ओसूक म्हूण ओळखून घेवया आनी आमच्या गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणी मागुया. देवाचे काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोत बेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बोडिनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बेदार देव आमचे काकलूत करून आमचे पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोव. आमेन. Amen.
नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका वाकांता महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सौम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काटा आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कोडयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाण जाल्या ताच्या कोश्टां आनी कोर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त अवदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनाक. आमेन. जानवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. जानवाय पोरचोळीत तिचो पोरचोळ उणो जायना. तिचो मोग करतात ती तिका रोकडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतोल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं तावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडकोड सापडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीत दवरूंक सोपून जाणवाय. तिचे पासत जागरण करून रावता तो रोकडोच हुस्क्या मेकळो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगल्याक भोंवता आनी तांचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगल्या चिंतनांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतर हें. देवाचें वडुपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां ताका आमचो जबाब हे परी. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तूं कोतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काळीज म्हजें आशेता सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे होंठ तुजी तोखणाय करतले निरोंतोरी. दिसान दीस तुक दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवाक सगळीं म्हणुया. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला.
पोटभर जेवलोले पोरी म्हजो ओतमो दादोशी, मोचे होठ मुरगोडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजेर, तुज उगडास करीत आसा. सगळी रात मोचें काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता. सगळीं म्हणुया, देवा मोच्या देवा, म्हजो ओतमो तुका तानेला. तूं जालोय सोर्वेस्परा, म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्याचे सावळेंत कुशालकायेन मुरगोडटा. हो पळय म्हजो ओतमो, तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. सगळीं म्हणुया, देवा मोच्या देवा, म्हजो ओतमो तुका तानेला. बागेवन पावलून तेसलोनिकाराक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, बोरवासो नासलोल्या हेरां मनशां परी तुमी कोणती बरीत जायना जावंक मोरनाची न्हीद न्हिदल्यात तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर भावार्थ दवरून मेल्यांत तांकां देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतलें आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें, सोमी येता तेन्ना आमी जिवीं उरतल्यांव तीं मेल्यांत तांचे आदीं वेचिनाव. तर हुकूम परगट्टल्या महादेवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो. तेन्ना सोमीक आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून मेल्यांत तीं पयलीं पुनर्जीवन जातलीं. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यान जिवीं उरलोल्यांक क्रिस्ताक अंतराळार मेळचे खातीर तांचे बरोबर कुपाचेर उखलून व्हरतले. म्हणटच आमी सदां काल सोम्या बरोबर आसतल्यांव. देखून हीं उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, soy, soy. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नोकळो. Sorvesporak, soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमची सोवे आसू. माते बापोर मोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्यो दिवल्यो घेवन नवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचें राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपले बरी तेल घेतले ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. नवऱ्याक उशीर जालो देखून त्यो सगल्यो जिमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनी बोबाड आयकूंक आयलो, पळयात न्हवरो पावत येता, ताचें स्वागत करूंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हळें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका बेडार तुमकां आनी आमकां
फावतशें तेल ना जायत विकतेल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो पिसाट तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो आनी तयार आसलेल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत राबात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वागणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, 7 वर्सां फाटीं संवसारांत एक गजाल चलताली, संवसार कोबार जाता. देखून जायतो लोक तयारी करूंक लागलो. कांय लोक जमे करून दोंगरांचेर वचूंक लागलो. थंय मागणें करून दीस सारप, पिराचीत करप आनी रावप येत्या दिसाक ज्या दिसाक संवसार कोबार जातलो. अशें करून दक्षिण अमेरिकेन, सावथ अमेरिका हांगासर एक जमो दोंगरार गेलो आनी थंयसर ती रावलीं. अमक्या दिसाक संवसार कोबार जाता. पूण तो दीस आयलो आनी गेलो. देखून ती निराशी जाली आनी ताणें सगल्यांनी आत्मघात केलो, सुसायड, आनी ती मेली. आनी थोड्या दिसांनी तांच्यो कुडी थंयसर दोंगराचेर हांगा थंय शिंपडलेल्यो कोणाक तरी मेळ्ळ्यो. बाबू भयणीनो, संवसार कोबार जातलो. स्वामी जेजू संवसारांत नव्यान येतलो हें सत. पूण तो दीस केन्ना येतलो? तो दीस हे पासून ह्या संवसारान आमी जियेता आसतना दर एक दीस देवान आमकां दिला, दर एक घडी तो आमकां दिता. थंयसर बरेपणाच्यो कोरण्यो आदारून आमी एक दीस पवित्र करपाक देव आमकां दर एकल्याक रावता. देखून आयचें दुसरें वाचप, तेसालोनिकारांक बरयली चीट. हांगासर आमकां पयल्या क्रिस्ती लोकांची गजाल पावता. हो लोक रावतालो जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक. जेजूच्या पुनरुज्जीवनपणा उपरांत गजाल जाली की जेजू येता. तो नव्यान संवसाराची संपादनी जाता तेन्ना मोणसवी करूंक येता. देखून लोक रावता, येता, आतांच येता, रोखडोच येता, असो तांचे उबाणे जाले. म्हणटच येतोच कोणाक पयलें ताच्या पुनरुज्जीवनपणान भाग मेळटलें. आमच्या आदीं जीं कोण मरून गेल्यान जेजू संवसारान येवच्या आदीं तांकां मेळटलें काय आमकां मेळटलें अशें चिंतून तीं हुस्के करून तीं काडटालीं तेन्ना भाग्यून पावलो तांकां दर एकल्याक उलो करून सांगता, तो भाव भीण, तो दीस येता. पूण तो दीस येसर सगल्यांनी आमी जागृत रावची गरज. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां एक वपार सांगता. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक तयार रावल्ल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचें राज. 5 पिसाट आसल्यो तांणी बरोबर तेल व्हेलें ना, रिजर्व ऑयल म्हणटा ती व्हरूंक ना. पूण शाण्यांनी आपणा बरोबर आनिकूय तेल व्हेलें. जाणा जावन न्हवऱ्याक उशीर जातलो, देखून तो वेळ पासून आमी रावपाक जाय, पेटलेल्यो दिवल्यो सांबाळून. ह्या खातीर भाव भयणीनो, हे पेटलेल्यो दिवल्यो सांबाळून रावप, जागृताय जिवितान हाडप कशी आमच्यांनी करूं येता. आमकांय दर एकल्याक उलो आसा. आनी ही जागृताय म्हळ्यार न्हयच फकत दिवल्यो पेटलेल्यो सांबाळून रावपाचें, पण आमी कांय कोरण्यो आदारपाची गरज. कोणट्यो? पयले सुवातेर समाजांत एकवट हाडूंक, समाजांत लोकां मदें हार्मनी म्हणटा आमी, म्हणजे एकचार कसो तांचे मदें हाडूंक, संवसारांत सेवा चाकरी करूंक आनीक मोग जावं बोगसण्यांतल्यान, जावं समजिकायेंतल्यान, जावं काकुतींतल्यान आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक. ही असली भावना आमी दर एकल्यान सांबाळूंक भाव भयणीनो गरज. खंय सुरू करतले हांव? भाव भयण, आमच्या घरांत जशें आमी आयच्या सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, आमकां एक एकल्याच्या घरांत
सायबीण माय भाशेन जेजू गोबाय जावपाक सोयेक मेळटा. बाबीण आमच्या घरच्यांक आमी पावतले, आमची घरचीं तीं तांचे सगळें काकलूत दाखोवप, तांच्या सांगाताक रावप, तांचे हुस्के कोण ती आमचें करप, तांचे खातीर आमचें जिवीत मोडप, हें सगळें आसतलेंच. पूण इतलेंच न्हय, हाच्याहून भायर सरूंक, घरा हून भायर सरूंक आनीक व्हडलो संवसार आसा, ह्या समाजांत आमी भितर सरूंक देव आमकां जागयता. देखून त्याच समाजांत तोच एकवट, तोच सगळ्यां मदें एकचार, तीच सेवा चाकरी आनी तोच मोग दाखोड करूंक देव आमकां जागयता. कशें करतलें हांव? ह्या दिसांनी भाव भयण आमच्या गोंयांत आमकां कोडसो नाका असो आवाज येता. देखूनच हो आवाज येता तेन्ना जायतो लोक उठला कितें करूंक, न्हयच फकत कोडसो नाका म्हणूंक, पूण ह्या माताड्या खाल जायते गोंयांत प्रोजेक्ट येवचे आसा, ते प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणूंक. ह्या खातीर लोक वाती पेटोवन आख्खी रात सारता, पणट्यो पेटोवन म्हणलेल्या भाशेन जागृताय करता, जागी रावतात. कित्या पासत? फकत ते राती पासतूच वय ना, फकत एका दिसा पासत थोड्याच दिसां पासत ना, पण फुडले पिळगे पासत हें सगळ्या गोंयचें चिंतून ही जागरण, हो ही जागृताय सांबाळटा. पूण भाव भयणो, ह्यो वाती पेटोवन रावप इतल्यानूच भाव भयणो सोंपता ना. त्यो वाती पेटोवप जावन आसा खेरीत खुणा, त्यो वाती घोडे काबार जातल्यो, त्यो पालोवतल्यो, पूण ते वाती परस आनीक फुडें आमचीं काळजां उलपप, हार्ट्स बर्नींग, भितरलो एक डिजायर, कितें तरी बरें करपाचो डिजायर, म्हणटच हो तो हुस्को, हो तो डिजायर, ही ती भितरल्यानसून उलपतात तीं काळजां भाव भयणो. ह्या दिसांनी चड व्हड चलता तेन्ना दाखोड जाता. कोणा पासत, म्हजेच पासत, म्हज्या घरा पासत, म्हज्या कुटुंबा पासत न्हय, पण आख्ख्या गोंयच्या लोकां पासत, गोंयचे दोत्तोरे पासत, लोकांच्या जिवा पासत, लोकांचे भलायके पासत, आनीक आमचें आख्खें गोंय हें अदीक व्हडतेपणान सांबाळचे खातीर. त्या भायर आमच्या गोंयांत राजकारभार चलयतले, सगळे कडेन आमचेर जबरदस्ती चलोवन आपणाचेंच करूंक सोदतात आनी जबरदस्तीन ओनीत आदारतात. ते ओनीती पासत ही चडवड, ह्यो वाती पेटोवप, ही जागृताय करप. बाबा भयणो, आंकवार मारीची आज आमी परब करता. रुजार सायबीण म्हणून आमी तिका ही आमच्या वाड्यांत तिका आमी उलो मारता, कित्याक आमच्या पुर्वजांनी ह्या कोपेलांत आमच्या आस्कारीन तिका करून दवरल्या. ही परब आज आमी करता तेन्ना रुजार सायबीण असो उलो मारता तेन्ना ही रुजारीची परब केन्ना सुरू जाल्या? पाप साहेब पियू पांचवो 16व्या शेंकड्यान ही परब स्थापता. कित्या पासत? कित्याक जेन्ना क्रिस्तांव लोक झूज करतालो दुस्माना लागीं, तेन्ना तांचे लागीं कांयच घडोना जालें. त्या वेळार तांणी तेरसाचें मागणें केलें आनी ह्या मागण्या उदेशी तांकां जैत मेळ्ळें. देखूनच हें दाखोड करूंक आनी सायबीणचे उपकार आठोवंक आनी बरोबर सदांकाळ हो सायबीणचो आदार सोदूंक ही परब भाव भयणो स्थापलेली आसा. ती परब आज आमी करता तेन्ना आमकां क्रिस्ती लोकांक आमी विचारुया, पुराणांक घोडये आमी वाती पेटोवन आख्खी रात पासून प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया जेजू म्हणून बॉम्ब मारून भाव भयणो हो सगळो वेळ सारल्यार आनी मागीर सकाळ जातूच वाती पालोवल्यो, जिवाक बरें दिसलें अशें म्हणल्यार भाव भयणो पुरो ना. पूण ह्यो वाती पालोवतात तेन्ना ही जागरण जातूच आमी उपरांत बोगसणी दिवंक, दुसऱ्या सगळें समजीकाय सांबाळूंक, आमचें जिवीत दुसऱ्या पासत मोडूंक, आमच्याच फायद्या पासत न्हय पूण दुसऱ्याच्या बऱ्या पासत जिवंक ही जागरणी, ही वाती पेटोवप आनी जागी रावप भाव भयणो आमकां दर एकल्याक स्फूर्ती दिता. भाग्यवंत आंकवार मारिया जावन आसा आमकां एक बऱ्यांतलो बरो नमुनो आनी बऱ्यांतली बरी स्फूर्ती. देखूनच भाग्यवंत आंकवार मारिया रावताली, आपले दिवले पेटोवन, आपली वात पेटोवन, आपली पोंटी पेटोवन ती रावताली. कोणाक? सडभंडाराक एकटीच रावताली, जायतो लोक रावतालो. पूण भाग्यवंत आंकवार मारिया रावताली तेन्ना न्हय फकत पोंटी पेटोवन, पूण भितरल्यानसून ही पोंटी पेटयल्ली खेरीत खुणाक जावंक पावली, भितरल्यान तिचें काळीज उलपतालें, एक डिजायर आसलो कितें तरी करपाचो, सोडवणीच्या वावरान आपलो तेंको दिवपाचो. ह्या संवसारान येतल्या सोडवंडाराक
तिणेन आपलो तेंको दिवपाचो आनी ताचे बरोबर म्हणलेल्या भाशेन सगळ्या मनीसकुळा पासत वावुरपाचो. हें तिचें बरेंपण पळयता देव आनी तिकाच वेंचून काडटा आवय जावपाक आपल्या पुताची. बाकी तांकवार मारयेचें भाव म्हणून पयलें उतर पियात म्हजे सभे तुज्या उतरा प्रमाणे घडो. आनी एक फावटी पियात म्हणटा तें फाटीं काडिना आनी केन्नाच आपणा पासत आपल्या फायद्या पासत आपले गरजे पासत दिश्टीच पडटा तितल्या पासत हातूच लागता तितल्या पासत न्हय पूण आख्ख्या संवसारा पासत दिश्टी पडना आनी फुडाराक उत्पन्न जातलें ताचेय पासत जियोवपाक भाव भयणो बाकी तांकवार मारया जेजूच्या भागाक रावपाक हो होयकार आपलो दिता. होयकार जेजू कुर्साचेर मोर पासून आनी उपरांत शिस सेनाकलान एकठांय जाल्ले थंयसर पवित्र आत्म्याच्या येण्याक रावताले तेन्ना पासून बाकी तांकवार मारया सांबाळटा. देखून जेन्ना ती एलिझाबेथीक आपले मावशे भोणीक मेळोंक येता तेन्ना एलिझाबेथ तिका म्हणटा सदोय तूं वस्तुऱ्या मदें कितल्यो वस्तुरी आसात तुका देवान वेंचून काडल्या. ती म्हणटा हांव न्हय. सोर पदवेदार तो ताचें नांव पवित्र जावं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. ती म्हणटा देवाक मोहिमा देवाक वाखाणणी म्हाका न्हय. हो फायदो म्हजो न्हय. हें देवाचें काम म्हजे वरवीं हें हांव आतियार कशें ह्या संवसाराच्या बरेपणा पासत हांव करूंक कबूल जाल्लें फुडें सरलें. ती जेन्ना काना गांवांत लग्नाच्या वस्त्यांत आसता तेन्ना सोरो कमी जाता तेन्ना ती शिसांक सांगिना दोणा उदकान भरात तो सोरो करतलो म्हजो पूत तशें सांगिना. ती म्हणटा तो सांगता तें आयका. तो मागीर दोणा भरात आनी कितें करात म्हूण तो सांगतलो हांव न्हय. देखून तो सांगता तें आयका. तिचें सगळें जिवीत जालें जेजू संवसारा पासत आपलें जिवीत मोडूंक आयिल्लो मोग दाखोवंक आयिल्लो एकवट घट्ट करूंक आयिल्लो त्या जेजूचें कार्य फुडें व्हरपाचें आनी ताका बोट दाखोवपाचें मारयेचें काम जावन आसलें. देखूनच भाव भयणो मारिया ह्या त्या जाग्यांचेर कांय फावटी दिश्टी पडटा आनी जाय तो क्रिस्तांव लोक उचांबोर जाता आनी ती दिश्टी पडटच भाव भयणो कित्या पासत दिश्टी पडली आमच्यो भोक्ती वाडोवपाक आमी मागणी चडोवपाक तितलेंच न्हय आमी तातूंतसून भाव भयणो एक संदेश घेवपाक ती दिश्टी पडल्या कित्याक मनीसकूळ जेजूच्या वाटेंतल्यान भायर सरला. सेवा चाकरी आनी दुसऱ्याचें बरेंपण हें सोडून मनीस आपणाच्या फायद्याक जियेता. मनीस आपणाचें पोट भरचे खातीर संवसारान जियेता. ह्यो वाटो सोडात. उनीत आनी सगळे तरेचें फोटिंगपण आनी भ्रश्टाचार सोडून दियात आनी बरें नीट नितीचे आनी स्वताचे वाटेन पावलां उखलात. म्हजो पूत तुमकां ती वाट दाखयता हें सांगपाक भाग्यो तांकवार मारिया भाव भयणो गोडये ह्या त्या गांवांनी आमकां दिश्टी पडटा. ह्या खातीर भाग्यो तांकवार मारये कडल्यान भाव भयणो आमी स्फूर्ती घेवया कितें करपाक जेजू भाशेन आमचें जिवीत न्हयच फकत आयच्या दिसाक न्हयच फकत थोड्या काळाक न्हयच फकत म्हज्या फायद्याक पूण आख्ख्या मनीसकुळा पासत आख्ख्या संवसारा पासत सगळ्यांचे सेव्यान चाकरी पासत मोडूंक भाव भयणो आमी तयार जावया. ही मिसाची भेट आमकां भाव भयणो तेच गूण आमच्या जिवितान अदीक वाडोवपाक आनी चडोवपाक आदार दिता. एकवट घट्ट करपाक आमी दुसऱ्या सभें एकचार बांदून हाडपाक आमी दुसऱ्या सभेन सेवे चाकरीची मनशां जावपाक आमी दुसऱ्याक आमचो मोग खोडण्यांतल्यान दाखोड करपाक. देखून इमिसाची भेट आमकां पाठयता तेन्ना दुबाव बीन तो आमचे मदें येसर पेटलेल्यो पणट्यो आमी हातान धरून दुसऱ्या उतरांनी ह्यो पेटलेल्यो पणट्यो खेरीत कोणा आमची काळजां भितरल्या भितर उलपतात तशीं करूंक हो डिजायर आमचो बरें करपाचो आमी सांबाळीत रावता तेन्ना आनी मुखार वचत रावता तेन्ना चड शेवटी तोच सोमी आमचे मदें येतलो त्या वेळार आमकां दर एकल्याक म्हणूंक शकता जें कितें तुमी तुमच्या ल्हानांतल्या ल्हान भावाक वा भयणीक केलें खरेंच सांगता तें म्हाकाच पावलें. सगोट उबी रावया. सतमंतान देवाक सोरपोत बेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो आंकवार मरितान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कोश सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोत बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतान पवित्र आत्म्याक हातोली पवित्र सभेक
भक्तांचो एकतात, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सायबीण मांचे मजतीन आमच्यो जिविताच्यो गरजो देवाक उक्त्यो करूं. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोमेस्ताचे बरे चिंतून सगल्याच्या जिविताच्यो दिवट्यो पेटलोल्यो सांबाळूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोगीं आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी वेळाचो दुरुपयोग करिनासतना सर्गीचें राज आसा हें मनान दवरून पोरचे पासत आपणाक फावो केल्ल्या वेळाचो बरो उपयोग करूंक तांकां बापाचो आलाशिरो मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोगीं आयकून घे. आमच्या गोरावी पोवीस सोबेच्या फुडाऱ्यांनी मुणगे आवय बापायन पोवीस सोबेची शिकवण घेवन आपले कुटुंब भावार्थान गोट करूंक आनी भावार्थाची फळां आपल्या कुटुंबांत आनी पोवीस सोबेन दिवूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोगीं आयकून घे. आयज परब समोर रमतल्या कोरमोली वाड्यांतल्या सगल्या कुटुंबांनी रुजाय सायबिणीची देख घेवन आपल्या कुटुंबाचो सांबाळ करतात तेच भाशेन पोवीस सोबेचो सांबाळ करूंक आनी पोवीस सोबेच्या वावराक आमी सदांच आमचो सहकार दिवूंक आमकां उक्तें मन फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा, आमकां दोगीं आयकून घे. बो दयाळ बापा, आमी इतली असोक की तुज्या आदारा बिणे आमच्यान कितेंच करूंक जायना. देखून आमच्या जिविताची असोकताय आनी गरजो तुज्या मुखार आमी घातल्यात. आमची मागणी तूं आयकून घे, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भावां भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानदात असलें जावं म्हूण मागात.
हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, आंकवार माईच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवन दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गुटणी हाडून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. ह्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्भिदारा आनी सासनाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबीच्या समयार निती आंकवारी मारयेक आमी नमन करतना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका बोंडिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणांची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. तिचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगातीन आमचेय ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरोवन सोसूंक बीच्या आदीन ताणें मुंडो घेतलो, तुका दिन वासून मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. बाबार्दाचो घोट पर घोट सुम्याचे तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनोची वळपण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा,
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती वाग्यून जुजे, वाग्यून धर्मदूता, सांत जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापाक सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. तो नव्यान येसर जशी ताची खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारान आमी चालू दवरूंक बऱ्या कुरण्या उदेशी आमकां दुरेकल्याक फुडें काड म्हूण मागतना जेजूचेंच प्रार्थना आमचें करून बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान वतरयतां. तर आमकां चवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्तांत तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. चाकून घेयात आनी पडयात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांत वांटो घेता हांव तितली आमी सुभागी. सुमया म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सगळो उबी रावया, प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बाबा, ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुनरुज्जीवनपण संतोषभरीत काळजान आमी परगट्टा. ही आमचे सर्वणचे गोट हांगा भोगतीन संभ्रमून आनी ते आंकवार माईचे गुलाब माडेंत भोगती नियाडून ह्या संवसारान जेजू ताच्या संतोषांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटूं आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो बसूं. आज साद्या काळांतलो 32वो आयतार. आमची सातोडी कार्यावळ.
आज आमी ह्या कोरमोडी खोपेलान रुजाय सायबीणची परब समोर उमता. देखून सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरीत परब आमी आवडटा. ही परब आज आमी वेगळीच भाशेन करची पडटा. देखून सदांचे संवये प्रमाणे आयशिलो पयशिलो शेजारी सोयरीं एकठांय जातालीं, तांकां येवंक मेळना. देखून तांकां सगळ्यांक आमची परबी. तशेंच आमची भाव भयणां परदेसांत आसात, तांकांय बी आमची परबी. आमची शाबासकी ह्या आयचे परबे खातीर जायत्या जाणांनी वावर केला. हांवें म्हणा वेगळेच भाशेन ही परब करची पडटा म्हणटच वेगळेच भाशेन वावर करचो पडला. देखून जावं कोपेला भायर साक्रिस्तीन सगळे तरेचो वावर ही मिसां भेटोवपाक तो केल्लो आसा आनी करूंक बारीन बाबुल्ल्यान तांकां सगळ्यांक आमची शाबासकी आसा. नोव्हेर सोमार लातेरान बाजिलिकाची भेटवणीची परब येता त्या आयताराक क्रिस्मांच्या जम्यांत आसात तांकां दोतोन आसतली. इगोर्जेन सकाळीं 9 वाजता. ताचे उपरांत मिसाची भेट. चोत्राय आमची इगोर्ज तशेंच सगळीं आमची फिरगोशींतलीं कोपेलां उगडल्यार 2 म्हयने भरले. त्या दिसाक ते आज पासून सगळ्या आमच्या फिरगोशींतल्या भाव भयणांक मिसांत वांटो घेवंक मेळ्ळा आनी आजून मिसांत वांटो घेवंक येतात. ह्या खातीर आमी आयताराचें आमचें पयलें मीस यूट्यूबाचेर दाखयतले हांव तें आजतान बंद दवरता आनी फकत परबो दोबाजी आसा जाल्यारूच दाखयतले हांव. देखून तुमकांय बी सगळ्यांक उलो आमकां घोडये ती संवय जायत टिवीचेर आनी यूट्यूबाचेरूच आमी मिसां पळोवपाक. देखून ती संवय मोडुया आनी सुमाराक 1 पावट तरी आमचे फिरगोशेंत आमकां मिसाची भेट मेळटा. हातूंतसून आमी ती आमची आदली संवय म्हणजे आमीच पोरशीं मिसांत वांटो घेवन मिसाचो अनुभव घेता ती संवय आमी पोत्तून सुरू करुया. सगट उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व बेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. गांवची आस्करी तूं सगळ्यांक आमकां दूर सांबाळूं बेसांव घाल केली दोंगोराब्या संकोश्टांतली सदांच निवार बेसांव घाल केली दोंगोराब्या संकोश्टांतली निवार रुजाय आमचे सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं घोटाय दिगी माये आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां